तेणे बड्यान विचार केलो वालंगीनी गेले कुठे एक सायबिणी मुर्ती हाडली तेणे आनी ती मुर्ती तेणे ते फुरसांत दवरली. ती फुरसां मुर्ती दवरतकूच ताका फकत 4 पायपां आसलोली आनी ती सायबिणी आसलोली. आमी तेजी 9 माडी कोत्ताले 9 कोत्ताले पूण 9 म्हणचे फकत तेरसान लादीन तालपोत्री घालून अशें कोत्ताले. 7 वर्सां फाटीं म्हाका एक कमिटीन गायलो आनी हांव सेक्रेटरी मेळ्ळो. तेन्ना हांवें चिंतलें हें हांव बरें कोत्तलो म्हणून. इतलो लोक तर वाडटात दिसान दीस बोडें जायत वयता. तेन्ना हांवें कोणाक 8 जाणां दवरून तेंच्या पांयां दवरून हें हांवें पोत्र्यांचें स्ट्रक्चर रेडी केलो. बरो सोबीत दिसतालो. ग्लासान आख्खे 4 टिनी हाडीतून ग्लास आहलो तेका आनी तें बरें चल्लें आमगे जायते वर्सां देखून. आनी तें कोत्ता तेन्ना एक सांगपा वचूं म्हळ्यार हो लुगार आमचो न्ही आहलोलो. हो लुगार बाबू नायकाचो आहलोलो. सो आमी बाई नायका कडेन एप्रोच जाले आनी तेणें आमकां इतलो लुगार दिलो. तेणें 300 येस अरावंड 300 स्क्वेअर मिटर सुमार. हे लुगारा भितर तुमचें लॉरेन्स जावपा जाय म्हणून तेकाय हांव तेजोय उडास करता आनी तेकाय देवान तेका भरपूर देण्यांनी आशिर्वादान भरूं तेजी फॅमिली. तो तें हांवें कपेल जातकूच अकस्मात मारेका तुफान येयलें. तुमी जाणाय तें म्हाका तें तुफाना नांव उडगास येयना आतां तावते येस आनी तेजें माड पडोवन सगळें मोडोन पडलें गड्डड जालें सारको. आनी तेन्ना ही आमची नई कमिटी आसलोली लिओ आनी तेगेली आख्खी पुरो टीम गांवच्या लोकांनी आमचे तशे थोडे भाव लंडन आहाय भायर परदेस आहाय तेणें आमकां रिसर्च गांवच्या लोकांनी देखून आमचो आमदारूय आहा आनी सगळे आसतले तितून. तेणी आपलो तेंक दिवन हें आमी कपेल आयज सोबीत सुंदर दिसता. एक माणकुलें हें गांवांत तूं एक बरी ब्युटिफूल दिसता. म्हाका दिसता तूं तुका येता तुका घडीत सकाळीं जालें आसता म्हणून. आतां म्हाका जिमी सांगतालो आपणाक खंय वॉट्सॅपाचेर फोटो धाडलेलो. आपूण म्हणटा चिंतूंक पडलो बेश्टो फोटो काडून थिंग लायले काय म्हणून. पूण जेन्ना आपूण हिंग प्रेजेंट जालो तेन्ना म्हणपाक आपणाक काळजांतान इतली खुशालकाय भोगली. मिन्स यू हॅव डन अ व्हेरी गूड जॉब म्हणून. आनी तेच भाशेन आज आमचो फादर येवन हे मांडयेची आशिर्वाद गेला आनी टेंपला हेजे आमचे कपेलाचें बा तेणें उदकावणी केल्या आनी ती आमची एक व्हडली खुशालकाय. कित्याक आमकां पयलीं न्ही फकत फेस्ता एकूच दीस मीस करून मेवताले. 9 म्हणटा मीस आसताच. आमचें तें बरें नासलो. आतां हें चोयतकूच फादराकूच दिसलें आतां फादर नेवो येयला फादर लाजारस गुदिनो. तेणें एकूच हो म्हाका सांगतालो मातशें फादरा बडी या म्हणून. हांव लंडन वच बाबा म्हाका टायम हांव हाल वयता मरे म्हणलें. हांवें म्हणलें तो तूं वच तो बरो मनीस तो कोत्तलो म्हणून सांगलें तेका. आनी आज फादर आमकां तेजे आपणागे ब्लेसींग दिवन गेला. इट वॉज अ वंडरफूल. जायतो लोक आसलोलो आमचें मातशें चुकलें मिडिया लेट आपोवपाक कितें जायत कपल आख्खें बोल्लो आसलोलें. सो तेणें बरें आशिर्वाद घातला. हांव फादराकूय थँक्यू म्हणटा. आमकां न्ही तेणें आतां न्ही सगळीं नोयन करपा आनी फेस्तां मीस करपाक एक मीस आसतलें. सायन्सा 5:15 तिर्स येतलो आनी 6 मीस येतलें. सो म्हाका हो कोण व्हिडियो पळयता लोकां तांय तेणीय येवन आमची कपेलान मीस आयकोन आमकांय तांचो बरो थँक्यू दिवचो म्हणून. पयलो धाकटुलो हुरीस आसलोलो आनी तो हुरीस जायत पुर्वजांचो. तेजे फाटल्यान मागीर आमचो आर्मांत भाव सोंपलोलो आमचो काजन तो. सो तेणें वेलंकीन हिंगे वचोन एक सायबीण हाडली धाकटी आनी ती मागीर तेणें हिंगा दवरून धाकटे आमी एक शेड घालून तें केल्लें. मागीर आमच्या लॉरेन्सान सांगलां ते भाशेन तें मागीर आमी वाडयलें. आनी जेन्ना तुफान आयलो 2021 तेन्ना मोडलें तेन्ना आमी न्यू इनिशिएटीव घेयले आनी न्यू बांदपाक केलें. आनी जायत लोकांनी आमकां आदार दिला. आमच्या भायर आहलो पडदेस भावांनी आनी आमच्या गांवच्या भावांनी आमचे सरपंच पंच जे कोण आहाय आनी आमचो MLA आहा MLA बाबान जायते MLA आमी गेले. तेणी आमकां आदार केलो हे कपेलाक आमकां आदार दिवपाक. तांकां आमी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजो भाव लिओ हेजो प्रेजिडेंट आसा तेणें जायतो त्रास घेतलो हें बांदपाक आनी करपाक आदार करपाक. तो एकटोच देखून एकटोच आसतालो हिंगा आनी तेका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. कपेल पयलें पत्रें आसलोलें थिंग 2 माड पडले आनी मोडलें. मागीर आमी कितें चिंतिल्लें लोकांक कितें डोनेशन मागून हें आमी बूक बी छापले आनी लोकांनी आमकां जायत हेल्प केला. भायल्या लोकांनी बी हेल्प केला. गांवच्या लोकांनी हेल्प केला आनी आमकां आरशेय बी घालपाक हेल्प केला. जेराय आनी आमी बांकूय दिल्याय. तेणी बांकांकूय जायत हेल्प केला. एकेकांनी एक बांक दिला आनी हांव काळजांत सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ही आमकां सगळीं डोनेशन येयलें तेका लागून. वेलंगन जायत लोक वयता आनी कोणाक वचों जायना तेणी इट फील्स लायक वी आर इन वेलंगनी. आमी मिसायज सांगसा वखता ते आमकां इतली फिलींग मेवतलें. थिंगाय मेवता हिंगाय मेवतलें आमकां फिलींग. कपेल चोयल्यान काळजां बरी उमेद भोगली. हांव प्रेजिडेंट आनी तेंची आख्खी एंटायर टिमीक
हांव कॉन्ग्रेट करता आनी आज माडी जाल्या आमचो गांवचो नेयो फादर येयला ते फादर लॉरेन्स लावसेरस आनी ते आज इनॉग्रेशन केलां आज न्हू ही सोबीतकाय ब्युटी आज बरें दिसता आज मागोता ही वेलंकन सायबीणी हे गांवचेर आनी आमच्या हे गांवचेर आनी हे हॉलां हे सगल्यांचे भाव भयणीचे आपलो आशिर्वाद घालचो आनी आज न्हू म्हाका हिंगा एक दुसरे भाशेन दिश्टी पडटा म्हणजे डेवलप जाल्या आनी डेवलप जाल्या युनिटी जाल्या आज तरी म्हाका हिंग दिश्टी पडटा जाल्यार हें बालंकानी कॉपेल जेन्ना हिंगा एक धाकटो पुरीस आहलो आज युनिटी आहा जाल्यारच न्हू देखून हे आज व्हडलो दबाजो आज तेणी केला सो तेंचे प्रेजिडेंट बॉब लिओ रोड्रिगीस आनी तेजी आखी कॉमिटी इजी न्हू हें करपाक आमकां कळटा तेणी कितलो वावर केला कितली तकत गेल्या आनी ते तकतीचो न्हू आज न्हू उजवाड हे सुरशीं गांवां पडला सो हांव त्या आख्या गांवच्या लोकांक मागोता ही युनिटी सदां दवरल्या तशी दवरय आनी तुमचें हो गांव जो आदल्यांनी सांबाळ्ळा ते भाशेन तुमी सांबाळटले म्हण हांव सोंसमता आनी ताका सगल्यांक आज सायबिणीन जायतीं बेसांव गेल्या करून मागोता.